आम्ही हिंदवी स्वराज तसेच सगळे जे आमचे फोंडा तालुक्याचे सगळे शिवप्रेमी आज हंगसर जमलेले असा. याचं कारण म्हणजे असं असा, आम्ही 2 ऑक्टोबरच्या निमित्तान आज हो साफसफाईचा कार्यक्रम हंगसर दौरलेलो. आम्ही जेव्हा 1-8 दिस पहिली येऊन हांगा निरीक्षण केलं त्यांना पहिले या किल्ल्याची हालत सामकी बुरी आशिल्ली. म्हणजे सगळ्या वयता थंय बियरीच्यो बाटल्यो, प्लास्टीक, जे कोण भुरगे हांगसर येतात फोंडा तालुक्याचे जावं पुरीस जावं खंय कोणी असू ते हांगसर येतात आणि ते सगळं कचरो करतात. त्या भायर झाडां वाडलेली आशिल्ली, गरड सगळे जाल्ले आशिल्ले, खंय खंय वंटी बिंटी सगळ्यो मोडपाच्या परिस्थितीत पावल्ले आसा. त्याची आम्ही आयज कितें केला, हे निवळ करून आम्ही हे लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न केला की किल्ल्याची हालत आयज परत खंय पावल्ली आसली. त्याच वांगडा आमच्या बरोबर ह्या कार्यक्रमाक हातभार लावपाक लागून आयज गोविंद गावडे हांगा आयिल्ले, मिनिस्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर, ते हांगा आयले. तेंच्यांनी आमच्या वांगडा बरो टायम घालिल्लो, तेणी हांगसर निवळ केलो आनी तेणी आमकां एक आश्वासन दिलां की 2019 पर्यंत ह्या किल्ल्याचें रिनोवेशन जें आसा तें जातलें. आनी तेजें आमकां उतरां कितें जें आमकां करंट दिसता किंवां तेजे ह्या किल्ल्याची बरी उदरगत जावप, ट्युरिस्टांक हांगा एट्रॅक्ट जावपा खातीर हांगा कितें करचें दिसता, तशें आमकां सजेशनां तेणी आमकां दिवपाक लायल्या. तीं आमी तेंचे बरें पावयतले आनी आमकां एक आशा आसा की 2019 पर्यंत हें सरकार आनी गोविंद गावडे सर हे आमकां हो हांगसर नवो किल्लो आमकां भव्य असो परत एक दर्शन हें जातलें अशें आमकां दिसता. आनी तरी आसतना हांव सगळ्या जे हांगसर ट्युरिस्ट येता तेंकां हांव सांगूंक सोदतां की हो जो हे वास्तू आसा ही सगळ्यां खातीर आसा, ही पब्लीक वास्तू आसा. तेन्ना तुमी हांगसर येवन हेजो शांतपणे बसून हांगसर आस्वाद घेवपाक शकता. पूण कांय वायट गजाली आसा, काही बरे भुरगे रातचे येता बियरी घडटा आनी हांगसर बाटल्यो हांगसरूच उडयतात किंवां कचरो करतात. बिस्किटेच्यो ह्यो उदकाच्यो बाटल्यो त्यो हांगसर डस्टबिनां सगळीं सायडीन चारी सायडीच्यान लायल्ल्यो आसा, तेजो तुमी वापर करात. आनी शक्यतो हांगसर ते बियरी आनी किंवां तसले वायट व्यसनाचें कार्य आसा ती ह्या शिवाजीच्या आमच्या महाराजाच्या वास्तूचेर हांगसर जावचें न्हू हेची आमी काळजी घेवपाक जाय.